The Devki Krishna Palki Wari from Marshall has started its second Pandharpur pilgrimage with around 75 Varkaris undertaking the 400-kilometer foot journey. The Wari, which began with 20 devotees 3 years ago, has seen growing participation. The pilgrims will walk nearly 30 kilometers daily for 17 days to seek Lord Vittal's blessing before returning to Marshall for the traditional Chikal Kala celebration. माऊली ज्ञानेश्वर महाराज की जय. सुख करता दुःख हरता वाचा विनाशी वाचा देवकृष्ण पायी वारी माशेल तर्फे ही आषाढी एकादशी निमित्त वारी माशेल ते पंढरपूर 2026 आजच्यान ह्या देवकृष्ण देवळांच्यान सुरवात करून आमी विठ्ठलाच्या मंदिरान येयल्ले आसा. हांगासरल्यान आमी आतां सुरवात करता ही वारी. आज 10 तारीख आज सुरवात जावन आमी 22 तारखेक सांजचे पंढरपूर पावता. तशेंच 25 तारखेक आषाढी एकादशीचे स्नान घेवन दर्शन घेवन आमी थंयच्यान भायर सरता आनी त्या दिसा एकादशी दिसाच सांजचे माशेलान परत पावता. आमची हांगा देवकी कृष्ण जी वारी आहे पयली तांकां सगळ्यांक हांव शुभेच्छा दिता. तेंच्यांनी बरे भाशेन देवा कडेन मागता की तांकां बरे भाशेन व्हरचें आनी देवदर्शन करून बरे भाशेन हाडचें. हाची संकल्पना आसा मनोकामना जी आसा तांचे कुटुंबाच्यो तांचे स्वताच्यो आनी हो एकंदरीत आमचो गिरबी पाचार जो आसा गोंय जो आसा भारत देश जो आसा तांकां सगळ्यांक जे आज विठ्ठलाचो आशिर्वाद आसा तांच्या सगळ्यांच्या पावलांतल्यान तांकां स्फूर्ती ताकद बळ प्राप्त जावचें अशें श्रीचरणी हांव प्रार्थना करतां. ज्या तरेन गेली अनेक वर्सां आज पायी वारी पंढरपुराच्या त्या घाटापर्यंत करता तांच्यांनी एक मनोबल एक मनोधैर्य मनोकामा दवरलेली आसा. आपल्या बरोबर दुसऱ्यांचे सगळ्यांचे बरें करता. बळीराजा जो आसा शेतकरी जो आसा कश्टकरी समाज जो आसा ताका सुख समृद्धी प्राप्त करून दिवची आणि जे आरोग्याच्या धनसंपदा प्राप्त करून दिवचे आणि आपल्या बरोबर दुसऱ्या खातीर स्वता मागप ही आजच्या पायी वारीची विशिष्ट देवा कडेन मागता तुज्या आशिर्वादाक येणारे सगळे मागणी आसा तांकां सगळ्यांक बरे भशेन तुज्या पांया कडेन येवन तुजो आशिर्वाद करपाक संदी दिवची. वाटेर कितें अडी अडचणी आसा जाल्यार तूं तेंची दूर करची आनी हेंकां सगळ्यांक जे आमचे सगळे भाव वयता तांकां सगळ्यांक हांव शुभेच्छा दिता. तेंच्यांनी आपली काळजी घेवची. जय जय राम कृष्ण हरी जय राम कृष्ण हरी जय जय राम कृष्ण हरी जय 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 राम कृष्ण हरी जय जय पांडुरंग हरी जय जय राम कृष्ण हरी जय जय पांडुरंग जय जय राम कृष्ण
आवाज ना मारे पांडुरंग हरी